आशिरा रिया डायस हिच्या पयल्या जल्मा दिसाक देवाक दिनवासता लिब्रू फेर्नांडीस सांता क्रूज बोरी भलायकी आनी गोराब्यान शांती मागता एलेक्सो फेर्नांडीस कोर्तालीम जॉन पॅरिस आनी फामिलीच्या वांगड्यांक बोरी भलायकी मागता एलिस कुटिनो मायना बाती भुरग्यांचे देणे मागता आनी फामलीक बोरी भलायकी मागता सेविरिना फेर्नांडीस कामोली प्रेग्नन्सी आनी डिलिव्हरी नॉर्मल जावंक आनी भुरगें सुरक्षीत आसूंक मागता ट्रिजा फुर्ताडो नावेली फामिलीक बोरी भलायकी मागता कायतानो सोजा सांता क्रूज ब्रँडन आग्नेल आल्बुकेर सोल्मा दिसा बोरी भलायकी मागता एर्मिना आल्बुकेर आगासाई वायलन मास्कारेनस जोल्मा दिसाक बोरी भलायकी मागता कार्मिना साल्दाना सांता क्रूज भुरग्याचे देणे फावो केले म्हूण देवाक दिनवासता रोमाल्दिना रॉड्रिगीस सेरावडी सरकारी नोकरी फावो जावंक मागता रिया फेर्नांडीस लोतोलीम सगळीं उबी रावया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भावा भयणीनो मानेवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीची तयारी आमी करता आयज नोवेनाचो तिसरो दीस आनी आयज किरीत भाशेन तरणाट्या आनी नोकरी सोदतल्या पासत आमी मागता आयचो विशय उजवाडान जिवंक आनी निराशीपणाक फुडो करूंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया तरणाटे पिरायेर जायती उर्बा आसता तरणाट्याची आपल्या फुडारा विशीं जायतीं सपनां आनी आवडे आसतात जायते पावटी कांय कारणाक लागून
ते आवडे आनी सपनां साकार जावंक पावनात. जायतीं जाणां नोकरी मेळना जावन निराशीपण भोगतात. असल्या परिस्थितींनी कांय जाणां वायट पावलां मारतात. असल्या वेळार तरणाट्यांनी निराशी जायना जावंक परतेच जाल्यार तांणी देवाचेर पात येवन आपले परिस्थितीक बोरवाशान फुडो करूंक ह्या मिसांत आमी तांचे पासत मागुया. काय बरो विशय आयच्या सेवा धर्माचो उजवाडान जिवंक आनी निराशीपणाक फुडो करूंक बोरवोशान जेजूची यात्रा करुया. निराशी आसलेल्यांचो सगळ्यांचो उगडास करुया. तांकां देवाचो आदार मागुया. कितें भाशेन परदेसान वावुरतेले आमची भावा भयणां जावं अमेरिका जावं आयलंड ही जायतीं आमची भावा भयणां भिरांतीन दीस जातात. निराशीपणांतल्यान जियेतात. सायबा तांकां आनी आमकां आदार दी म्हणून मागुया. आनी सगळ्या पातकांचे बोगसणे मागून सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सोरपदविदा देवाक तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोर अपराध. हे पासून बाई येवन सुद्दां चांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदविदा देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां मोगसूंक आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थुया. मोगाळ बापा सर्व देण्याच्या दातारा आमचे सगळे आनी आमी सगळीं तुवें दिल्ली देणी म्हूण आमी जाणाव. तुज्या मीत मेर नासलोल्या बोडेपणांचे उपकार ओळखून घेवन आनी सगळ्या काळजान आनी सगळे शक्तीन तुजो मोग करूंक आमच्या तरणाट्यांक शिकय म्हूण आमची मागणी. निराशी आसलेल्यांक तुजो आशिर्वाद दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जोशुआच्या पुस्तका वेलें वाचप. बोलिश्ट आनी थीर गोट जा कित्याक पुर्वजांक बासायलोले पोरमोणे हांव दिवचो आसा त्या देशाचो अधिकार तूं हे पोरचेक दितलोय. फक्त बोलिश्ट आनी थीर गोट जा आनी म्हज्या चाकराक मोइजेसान तुका दिल्ली सोमूर्त सांबाळ. तिचे आड वचूं नाका आनी तेन्नाच वेता थंय तूं जैतिवंत जातलोय. सोमुर्तीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठांचेर आसूं. सगळें बरयलोलें आसा तें वेवसायेन सांबाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचेर नियाळ कर. तेन्ना सगळीं तुजीं कामां शार्ती पावतलीं आनी तुका येस मेळटलें. बोलिश्ट आनी थीर गोट रावूंक हांवें तुका सांगूंक ना. भिरांते विणे आनी काळजीदारपणान राव
कित्याक तूं वेता थंयसर सोर्वेस्पोर तुजो देव तुजें सोवें आसा. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्यांक. अनेकदां म्हणुया. तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्यांक. तूं एकलोच म्हजें कडप. तूं एकलोच म्हजो तारूक. तूं एकलोच म्हजो किल्लो. तूंच म्हाका धीर गोट करताय जबाब. तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्यांक. सर्वेस्पराच्या गोपांत शांत राव तूं म्हज्या आत्म्यांक. तूं एकलोच म्हजो सदां बोरवोसो आनी विस्वास जबाब. तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्यांक. देवाच्याच हातांत आसा म्हाका मान आनी तारण. तूं एकलोच म्हजें कडप. देवाक हांव शेरना येतां जबाब. तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्यांक. ताचेरूच विस्वास दवर. सदां राव ताचेर पातयेवन. घाल तुजे हुस्के सोगले सर्वेस्पराच्या काळजांत जबाब. तुज्या भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्यांक. शिव वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Sorvesporach zo Isus, Sorvesporach zo Isus, Sorvesporach zo Isus, Sorvesporach zo Isus. देवाचें उतर जिवें आनी सुटसुडीत. तें काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता. Sorvesporach zo Isus, Sorvesporach zo Isus, Sorvesporach zo Isus, Sorvesporach zo Isus. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोबया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाच्यानूच दोगां दोनयाची चाकरी करूंक नजो. कित्याक तो एकल्याक जोडटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वो एकल्याची परवा आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्तकायेची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर मागणी कित्याक कितें जेवणाचें खावणाचें वो तुमच्या कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें पांघरूचें ते विशीं हुस्के काडूं नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. अंतरावेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. तीं वोपिनात, लोविनात आनी कोडे भोरिनात, तर तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांच्या वन उदीक मोलाचे न्हय तर. आनी हुस्के काडून तुमच्या अंक हात भर वाडूंक तुमच्या भितूंतल्या कोणाच्यानूच जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां धास्टी कित्याक शेतांतलीं फळां कशीं वाडटात तीं चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात आनी सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमोनान लेगून सगळे आपल्या दोजापान तांतल्या एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात त्या शेतांतल्या तोंड ह्या जिन्सा देव न्हेसयता जाल्यार त्या वन कितलो अदीक तुमकां तो न्हेटोवचो ना. उण्या भावाट्याच्या मनशानो, म्हणटोच आमी कितें खातोल्यां कितें पियेतल्यां ओ कितें न्हेसतल्यां अशें म्हूण हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगल्यांची वासपूस करता तो अन भावाटी. तुमकां हें सगलें वस्तूची गरज म्हूण तुमचो स्वर्गीचो बाप तर जाणाच. पयले सुवातेर
देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगल्यो तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटूच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्के काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलो हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नोस्ट आसा तें पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें तुका क्रिस्ता मोगार इश्टनू, आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार कितल्या उस्क्या कोतीन आमचे जिवीत जियेतात आमी सगळीं जाणात. हो उस्को कितें घडटलें काय, कशें घडटलें काय, कितें जातलें काय, आनी फाल्यांचें चिंतून आयचो दीस आमी इबाडटात. फाल्यांचो हुस्को आमच्या तकलेन इतलो आसता की आयच्या दिसाची, ह्या घडयेची, ह्या वेळाची तोखणाय करूंक आमी विसरतात. मोगार इश्टनू, आयची वाचपां आमकां देव आमचे सवय आसा म्हूण आमकां थावें जाल्ली आसा. पयले वाचपांत जोशुआ देवान बसायलोले देसान प्रवेश करतना देव ताका फरमायता, हांव आसा, हांव तुज्या सांगाताक आसा, वच. शुभ वर्तमानाकूय होच संदेश मेवलेलो आसा. इतली निराशीपणान, इतल्या हुस्क्या कोतीन आमचें जिवीत कित्याक जियेतात काय, त्या दोंगरावेलीं झाडां, तीं शेतांतलीं तोणां जरी तो देव पोसता जाल्यार आमकां देव पोसचो ना काय. म्हज्या इश्टनू, हुस्क्या कोतीन जेन्ना आमी आमचें जिवीत जियेतात, आयचो विशय आमकां म्हणटा उजवाडान जिवंक आनी निराशीपणाक फुडें करूंक बोरवाश्यान जिविताची यात्रा करुया. मोगार इश्टनू, बोरवाश्यान जिविताची यात्रा करुया म्हूण आयचो सेवाधर्म आमकां सगल्यांक उलो मारता. जुनाचे 24 तारखेर 1915 एक सुपुल्लो भुरगो युनियन सिटी न्यू जर्सी युएसांत जल्मांत आयलो. वाडलो तो, नांव फांकी जालें. अमेरिकन पॉलिटिकल जर्नलिस्ट तो आसलो, बरोवपी ऑथर आसलो, प्रोफेसर आसलो. पूण 49 वर्सांचे पिरायेर नॉर्मन कझन्स ह्या भुरग्याक 49 वर्सांचे पिरायेर एक 8वे स्तरीचें दुयेंस सांपडटा. 8वे स्तरीचें दुयेंस सांपडोन बेडेचेर हालोंक जायना, दोलोंक जायना, तोंड उगडूंक जायना, कांयच करूंक जायना. कनेक्टिविटी टिश्यू डिजीज ह्या भुरग्याक जाता. इट्स अ रेअर ऑटोइम्यून डिसऑर्डर दॅट अटॅक्स द बॉडी. आनी हे दुयेंस जातूच दोतोर जायते प्रयत्न करतात ह्या भुरग्याक, नॉर्मन कझन्स ह्या भुरग्याक बरो करूंक दोतोर जायते प्रयत्न करतात. पूण सगळे प्रयत्न निर्फोड जातात. एक वेळ आयलो, हो नॉर्मन कझन्स दोतोरा लागीं विचारता, साल्वार जावची म्हजी पर्संटेज कितली, हांव साल्वार जातलो वो ना. दोतोर सांगता 500 लोकां मदें 1 साल्वार जाता. असल्या दुयेंसांत 500 लोकां मदें 1 साल्वार जाता. असले वेळार हो कितें करता, नॉर्मन कझन्स कितें करता, सगळें सोडटा, देवाचेर पाती येता, हॉस्पिटल सोडटा, हॉटेलांत एक रूम बूक करता, एक प्रोजेक्टर, एक स्क्रीन घालता, जाय तसल्यो मुवीज, स्पेशली कॉमेडी मुवीज हाडटा आनी वेळ खुशालकायेन सारूंक प्रयत्न करता. आनी इश्टनू, पयले दिसाक 10 मिनट्यो त्यो मुवीज पळोवन, कॉमेडी मुवीज पळोवन पयले दिसाक 10 मिनट्यो पोटभर हांसता. पोटभर हांसले उपरांत 2 वरां ताच्यान
सुसेगाद न्हिदूंक जाता. कित्याक हे दुयेंसान हालोंक जायना, दोलोंक जायना, न्हिदोंक जायना, गुडयो घेवन न्हिदोंक पडटाले. 10 मिनट ह्यो हांसता, पोटभर हांसता. आनी पोटभर हांसले उपरांत हो भुरगो 2 वरां गुडयो घेयनासतना न्हिदता. चिंता हो. जरी तर नेगेटीव इमोशन्स, जरी तर नेगेटीव इमोशन्स आमकां काबार कोत्ता जाल्यार पॉझिटीव इमोशना वरवीं हांव जैतिवंत जातलो. इश्टानो, दोतोरान सांगलेले 500 लोकां मदले एकलो बरो जाता म्हणून. जाल्यार हो भुरगो म्हणटा, वखदां सोडटा. 500 लोकां मदीं एकलो बरो जातलो जाल्यार, आनी जरी तर नेगेटीव इमोशन्स आमकां काबार कोत्ता जाल्यार पॉझिटीव इमोशन्सा वरवीं बरो जातलो म्हणून निराशीपणान न्हय पूण काळजीदारपणान आपल्या जिविताक फुडें कोत्ता. असले वेळार इश्टानो, दोतोराचो सपोर्ट घेवन त्या हॉटेलांत आपलो दीस सारून 10 मिनट्यो पोटभर हांसून 2 वरां सुसेगाद न्हिदता. ताका ताच्या मोतीन येता, हांव हांसून वेळ सादतलो. दुसऱ्या दिसाक 10 मिनट्यो आसलेल्यो 15 मिनट्यो, 20 मिनट्यो, अर्द वर, 1 वर, 2 वर करून कांय दीस, कांय म्हयने हो भुरगो सादता. आनी भुरगो सारले उपरांत पोटभर हांसून, वखदां आनी कांयच नाय, तो मरपाचो आसा, दोतोरान सांगलेलें आसा, निराशीपणान न्हय पूण काळजीदारपणान आपले जिविताक फुडें कोत्ता. आनी असले वेळार कांय म्हयने सातूच खंय हो भुरगो, हो दादलो थ्रू लाफ्टर जैतिवंत जाता आनी आपल्या दुयेंसांतलो मेकळो जाता. नॉर्मन काझन्स आनीक 1976 वर्साक एक बूक बरयता, एनाटॉमी ऑफ इलनेस एज परसिव्ड बाय अ पेशंट. मोगाचे इश्टानो, जरी तो दोतोराची आयकोन तो निराशीपणान जियेल्लो जाल्यार थंयसरूच 40 आनी 9 वर्सांचे पिरायेर काबार जातलो आसलो, पूण ना, काळजीदारपणान ताणें आपल्या जिविताचो फुडो ताणें केलो. आनी 70 आनी 5 वर्सां म्हणजे फुडलीं 20 आनी 6 वर्सां कुशालकायेन फकत लाफ्टर हांसून हो नॉर्मन काझन्स ताणें आपलें जिवीत फुडें व्हेलें, जिवितांत जैतिवंत जालो. मोगाचे इश्टानो, निराशीपण सगल्यांक आसा. सगल्यांक आमकां दूख आसा, कोश्ट आसा, प्रश्न आसा, पूण केन्ना आमी जैतिवंत जातलीं? जेन्ना पयले वाचपान आमी आयकलां, देवाची समर्थ तुज्या तोंडार घे, तूं जैतिवंत जातलो. देवाचें उतर आमच्या तोंडार घेवया. आमचो देव आमच्या सांगाताक आसा. आमी कितलीं खुशाल आसूं, कितलीं दुखी आसूं, देव आसा म्हणून आमकांच ही माहिती दिवया. जरी तर नॉर्मन काझन्स 40 आनी 9 वर्सांचे पिरायेर ह्या 8वे स्टोरीच्या दुयेंसाक लागून काबार जावपाचो, पूण जिविताक काळजीदारपणान फुडें केलो जाल्यार मोगाड इश्टानो, आयज तुका आनी म्हाकाय आपोवणें आसा जिवितान काळजीदारपणान फुडें वचूंक. इश्टानो, आयज निराशीपणान आमी जिवीत जियेतात. फाल्यांचो हुस्को घेवन आमचो आयचो दीस आमी पेड्ड्यार कोत्तात. आयज मानिवंत आग्नेलाक आमी फुडें घालुया. मानिवंत आग्नेलानूय जायत्या निराशी आसलेल्यांक घोटाय दिली, आशिर्वाद दिलो, कृपा दिली. एक आंब्याचें झाड आसलेलें हांगा, तो आंबे काडूंक एप्रिलाच्या म्हयन्यांत आयलोलो, पूण जायते उमडे पडून आंबे कशे काडटलो चिंतूंक लागलो. कित्याक उमडे ते घास मारल्यार ताची दूख चड जाता. त्या मनशाक आंबे काडूंक आयलोल्याक पाद्र आग्नेलान पळयलो, विचारलें, बाबा जालां कितें? आयज तोच पाद्र आग्नेल तुमकां विचारता, बाबा बाई जालां कितें? पाद्र आग्नेलान त्या मनशा लागीं विचारलें, जालां कितें? आनी ह्या मनशान सांगलें, आंबे काडूंक आयलोलो आसा हांव, पूण आंबे काडूंक जायना
त्या झाडाचेर चडूंक जायना इतले आंबे जाल्ले आसात कितें करचें कांय समजना मानियेंत आग्नेलान खंय ताका सांगलें एक उमड्याक हाडले उपरांत आपल्या हातांत दवरले उपरांत ताचेर बेळसांव घातले उपरांत खंय म्हणलें मानियेंत आग्नेलान बाबा तूं आयज घरा वच फाल्यां यो आनी आंबे पाड आनी हो मनीस खंय मानियेंत आग्नेलाची उतरां आयकलीं गेलो दुसरे दिसाक परतून आयलो आंबे काडून आंबे घरा घेवन गेलो मोगाच्या इश्टानो निराशीपणान आमी जैतिवंत जावचे नात परतें जाल्यार निराशीपणांतल्यान आमी काबार जातले आयज कितें भशेन मानियेंत आग्नेलाक फुडें घालून आमच्या जिविताचेर आयिल्लें सगलें जावं दूख कोश्ट प्रश्न तुफानां दुयेंसां सगलें मानियेंत आग्नेलाच्या मुजतीन देवाच्या हातान घालुया किरीत भशेन आमच्या तरणाट्याचो उगडास करुया आयज आमचे तरणाटी जायते निराशीपणान जिवीत जियेतात कामां जायनात कामां मेळनात कितें कोत्तलो कशें जिवीत जियेतलो फुडार कितें जातलो जायत्या चिंतनांनी आमची भुरगीं तरणाटी निराशीपणान जिवीत जियेतात हे आमच्या तरणाट्यां पासत मागुया तांकां घोटाय मागुया आमी जाणा इश्टानो जायते आमचे परदेसांत आमची भावा भयणां जायती निराशीपणान जिवीत जियेतात कितें घडटलें काय कशें घडटलें काय भिरांतेन जिवीत जियेतात तांचोय उगडास करुया तांचेय पासत मागुया आनी कितें भशेन आयज जे आमी ह्या जाग्यार आयिल्लीं आसात ते आंबे पाडूंक आयिल्लो लोकांक त्या मनशाक मानियेंत आग्नेलान विचारलें बाबा जालां कितें आयज मानियेंत आग्नेल तुमचे लागीं विचारता बाबा बाय जालां कितें सांगात मानियेंत आग्नेलाक सांगात तुमच्यो अडचण्यो तुमचे दुख तुमचे कश्ट तुमचे प्रश्न तुमची दुयेंसां सांगात बावार्थान सांगात कित्याक मानियेंत आग्नेल जायत्या जाणांक पावलो हांव म्हज्या शर्मावान जायते फावटी म्हणटा आयज हजारांनी हजार लोक ह्या जाग्यार येता कोणाशी मानियेंत आग्नेलाची कित्याक भलायकेची भीक मागूंक कोणा लागीं मानियेंत आग्नेला लागीं आमी जरी तर मानियेंत आग्नेलाच्या जिविताचेर नदर मारल्यार पयले सुवातेर ताकाच भलायकी आसूंक ना ही वॉज नॉर्मली नॉट वेल पूण ताचे लागीं भलायकी आसूंक ना खरें आसलोलो जेजू आनी ह्या जेजूक घेवन आपलें जिवीत जियेलो ह्या जेजूक ताणें निराशी जाल्ल्यांक दिलो हो जेजूक ताणें दुसऱ्यांक शिंपडायलो आनी आयज त्या जेजू उदेशी हजारांनी हजार लोकांक बरेपण दिता आशिर्वाद दिता पेकोवणी दिता आयज तोच मानियेंत आग्नेल तुमकां उलो कोत्ता बाबा बाय जालां कितें आमी सगलीं उबी रावया आनी वेळार कांय मागणी बापाच्या हातान घालून सायबा तुजे घोटायेन आमकां सगल्यांक बुरबुळोवन मागुया आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी तरणाट्यां सवे मोगाचो संबंद जोडूंक तांचे गुण वळखून घेवंक तांचे कोश्ट समजून आनीक ते निराशीपण भोगतात तेन्ना तांकां सांगात दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आई आमची काकूट कर सरकारी फुडाऱ्यांनी तरणाट्यां खातीर नोकरी मेळपाच्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां सगलो आदार फावो केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाळ बापा
तुझ्या भुरग्याची मागणी आई आमची काकूट कर. आमच्या तरणाट्यांनी देवान दिलोले आपले गुण देवाचे आनी पेल्याचे सेवे खातीर वापरूंक भोव करून फिरगोजीच्या वावरांत मिसोड जावंक तांकां पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आई आमची काकूट कर. मानेवंत आग्नेल ओडचणीत सापडलेल्याचे आदाराक पावतालो. ताचेच मजतीन नोकरी सोदतल्यांक नोकरी, वायट रस्त्यार चलतल्या तरणाट्यांक बरें मार्गदर्शन फावो जावंक आनी निराशी जाल्ल्यांक बोरवाशान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आई आमची काकूट कर. मोगाळ बापा आमी जे मागला आमी जे मागूंक ना आनी आमी जे मागूंक नकळो त्या सगळ्या देण्यांनी आमकां सगल्यांक बोर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमचे लागीं नीव तुका उत्तम देणी देखून आमी तुजी भुरगीं आमची प्रितून कोता वयली तिचेर तुका समर्पिता. संसारांनी सोर्गांव सोंसली मोगाळ बापा घे तूं मानून हेच आमगेले व्हड उडेपण दातार घालशी दिता घालून तुका आमचे हेच म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान, म्हजें आनी तुमचें क्रिस्ती जिवीत सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर हो वाखाणणीचो योद्न तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्ली ती देणी तुज्या नांवाचे मोहिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आयोबात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनांच्या देवा सोर काळ्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. आमच्या दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हेवूय तुजें आमकां आनीक एक देणें. आमचे दिन वाचणेचें प्रार्थन तुजी वडवीक बिलकूल चोडयना. तरी आसतना प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कुरपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या
Sorvesporaci nawi, Eta takazuj, usurgi, tukazuj suj. बापा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो गूट गावून परगोटुया. Sumia Jesu ami oudo kata, ani kau sikle pietau, ikle parti tu moi bovane so, ami tuce moron porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यात ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा करून मरलेल्या समेस्तांक तुज्या पुजोरी मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची मागीर सांगाती ताचो पोती बागयोन चुचे बागयोन धरून आनी सूर काळी तुका मानल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या बापाक आमी उलो मागता इश्टानू, हे वेळार किरीत भाशेन तुमची मागणी उबारात, तुमचे आवंडे उबारात, तुमची दुयेंसां उबारात, भावार्थान उबारात. मानयो दागनेलाक फुडें घालून तुमच्या गरजा पासत मागात. आयज जायती आमची बाबा भयणां आपलो जल्माचो दीस, लग्नाचो दीस मनयता. आमचो भाव फादर नेविल आपलो जल्माचो दीस मनयता. तांचेय पासत मागुया. आनी सायबा आमकां सगल्यांक तुजे कुरपेन भर म्हणून निराशीपणांतल्यान जैती उंचावंक आमकां आदार आशिर्वादी म्हणून आमी सगळीं आमचे हात जोडुया, दोळे बंद करुया आनी देवाच्या आशिर्वादाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गींच्या
तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवूं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस बरो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगूस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार देव करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक सोमियाची शांती सदांकाल तुमची सोवी आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी संसार सोंपोपुर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा म्हूण सांगलोलो हो जेजू आयज तुज्या काळजान येता पवित्र आत्म्याची गोठाय तुका घेवन येता ह्या शिडेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सुमियाचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Jezu moja, kilkor mozo otmu, mucham zaliar, taci vidu sipni, tori tuje, karismo valtole, maka tosos, solun mozunaka, tori tuje. Carismo valtole, maka tosos soडून वचू नाका तांदूक लागल्या म्हज्या ओंतम्यान जेजू मोचे कांदूस स्वर्गा वेल्या उंड्या ये जेजू ये तुका आशेन रावता Shimai, Koslos Makachiuna, Ye Jesu Ye, Tuka Shirauka, Tuje Shimai, Koslos Makachiuna. Duwe mirad घेतले दुर्बळ आंगेर जेजू भितर सोलो तुजे सुगूण तुजी उमीद क्रेस्ताय येवने
गोरीब काळजात मोज्या तुझे सुगुण तुझी उमेद क्रेसकाय घेऊन ये जेसू गोरीब काळजात मोज्या तुझो हात लाव एकेच गोडकेन जेसू कोट फुटलेल्यो तुडी जाल्यो निर्मोळ म्हाकाचे गोड म्हाका फुटला सायबा म्हाका हात लाय निर्मोळ करून दवर म्हाकाचे गोड म्हाका फुटला सायबा म्हाका हात लाय निर्मोळ करून दवर जेजू आमच्या काळजान आयिल्लो आसा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया काळजान आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया तो आयला किरीत भाशेन तुका गोठाय दिवंक तुज्या निराशीपणांत तुज्या दुखांत तुज्या कोश्टांत तुका सांगात दिवंक आयला एक घडीभर उगीच रावन जेजू लागीं उलोवया प्रार्थुया मोगाड बापा आमचे उपकारी मन तुजे थंय दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्कारून तुज्या पुताची कूड रोगताचें जेवण तुवें आमकां दादोशी केल्लीं आसात ह्या आत्मीक पोसणाचे गोठायेन आनी संतोश बरीत काळजान अदीक व्हडा भोगतीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन बसुया आनीक एक पावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार आयज तुमकां जायत्या जाणांक पळोवन आमी खुशाल मानव आग्नेलाच्या पांयाशी आमी आयिल्लीं आसा बरवशान आमी आयिल्लीं आसा आनी बरवसो आमकां फोटोयना मानव आग्नेलाच्या पांयाशी येवन जायत्या जाणांक बरेपण मेवलेलें आसा म्हाका मेवलेलें आसा आनी हाकाच लागून हांव तुमकां इतल्या जाणांक पळोवन देवाक दिन वाचता आनी हे पवित्र जाग्याचेर तुमी आसतना इश्टानो देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर उपोट बेळसांवां घालची म्हणून आमची मागणी कांय कळोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी तुमच्या किरीत इंतेसांवां पासत मिसा तुमच्यान ऑफिसान दिवंक जाता तशेंच कोणूय नोवेनाच्या दिसांनी आल्तारार फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान मेवची इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आसा पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कांत आमी मागता तुमचे थंय इश्टानो ह्यो बायबल डायऱ्यो केरीत भाशेन कोंकणी आमची मायभास वरात देवाचें उतर वाचात देवाच्या उतरांतल्यान वाडात घडटा जाल्यार तुमच्या इश्ट मित्रांच्या जल्माच्या दिसाक लग्नाच्या दिसाक एक गिफ्ट कसो ही आमच्या पावलांक उजवाड बायबल डायरी दियात तुमी जशीं देवाच्या उतरांतल्यान वाडटा तशीं दुसऱ्यांकूय वाडोवंक प्रयत्न करात तशेंच आमच्या पिलाचे संस्थेंत पाद्री जावंक सोदतल्यांक भुरग्यांक तांच्या शिंगपांत आनी आकारणेक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार बसीस डेस्क ऑफिसांत वचून मेवचें आमच्या फादर आग्नेल ऑफरिनीचेंत शिंगतल्या अनाथ भुरग्यांक आदार करूंक सोदतल्यांनी ऑफिसांत वचून मेवचें
मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन जायत्या जाणांक मागलोले उपकार आनी देणी फावो जातात ती वायस पोस्टलेशन ऑफिसांत येवन कळूंक जाय जायते सैमावरती अजापां जातात ताचे वैजकी मेडिकल पुरावे घेवन आयल्यार चड बरें एक्सरे आनी हेर टेस्ट कोत्ता तांचो रिपोर्ट पिडा आसली तेन्ना आनी पिडा बरी जाली उपरांत हे रिपोर्ट घेवन वायस पोस्टलेशन ऑफिसांत येवची मानिवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोना पासत मागूंक फाल्यां शुक्रारा दिसाक नोव्हेंबराचे 14 रातचे 9:30 ते सकाळचे 5 मेरेन नायट विजील आसतलें हे नायट विजील फादर ओनासिस डिक्रूज आनी फादर जोझफ फेर्नांदीस आनी ताचे सांगाती चलयतले जाता तितल्यांनी येवचें म्हूण आमची मागणी आमचे पिलाचे संस्थेचे एक मासीक फादर आग्नेलोस कॉल आनी सातोडे वावराड्याचो इश्ट उजवाडाक येता ताचेर आमच्या मिसांवाच्या वावराची खबर आनी तरणाट्यांक मार्गदर्शन मेळटा आमच्या ऑफिसाचे कावंटर आसात थंय वचून ते सबस्क्रायब करचे म्हूण आमची मागणी ह्या वर्साक मागणेंत आग्नेलाचेर आटापून आमच्या भुरग्यांक पोएट्री कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा भाग घेवंक सोदतल्यांनी ताची फॉर्मां बँडस्टँड आसा थंय वचून घेवची अंडरस्टँड वॉट वी सेलिब्रेट ह्या पुस्तकार पवित्र मिसाचे भाग आनी मिसाचे भेटेंत कसो वांटो घेवचो हाची माहिती दिल्या तुमचे लागीं मागता हें पुस्तक व्हरचें आनी पवित्र मिसाची भोक्ती तुमच्या जिवितांत घेवची ह्या फाटल्या कांय वर्सांनी इश्टनो तुमी पळयतात बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक जाता तसलें वातावरण रचून हाडूंक आमी मिसाचो पेंडल व्हडलो आनी सोबीत घाला कांय जाणांनी उदार मनान आमकां आदार दिल्लो आसा आमी तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनीकूय कोणाकूय खोशी आसा जाल्यार तुमच्या ऑफिसांत वचून तुमचो आदार आमकां दिवंक येता झाडापेडांची वखदां आनी लक्ष्मी तारोची पानां आनी दुसऱ्यो वस्तू वयर स्टॉलांत मेळटात मोगाड इश्टानो मानिवंत आग्नेलाचें नांव घेवन ह्या जाग्यार येवन मानिवंत आग्नेलाच्या फोंडाची माती उदकान फिरवून जायत्या लोकांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला आयज तेनिसा रॉड्रिगेस मेर्सेतान अशें सांगूंक सोदता काजार जातूच भुरग्याच्या देण्यांक आमी आश येतालीं म्हजें वजन सुबेज आसा म्हूण म्हाका नॉर्मल प्रेग्नन्सी येवची ना म्हूण दोतोरान सांगलें पूण देवा लागीं मागोत रावली आनीक प्रेग्नंट जाली दोतोराक मेवली ब्लड टेस्ट रिपोर्ट पळोवन दोतोरान सांगलें घोडे भुरगें एबनॉर्मल जावंक शकता नातूर भुरग्याक भायर घालूंक पडटलें हें आयकून आमी एकदम भियेलीं बावार्थान पिलार येवन मानिवंत आग्नेलाच्या तुमलाशी धिमीर पळोवन म्हजें दूख ताका सांगलें मानिवंत आग्नेलाच्या फोंडाची माती उदकान फिरोवन थंयसरूच हांव पियेलीं ऑफिसान वावुरतेल्या सिस्टरीन म्हाका घोटाय दिली 7 दिसांनी परतून टेस्ट केले रिपोर्ट नॉर्मल आसले आनी भुरगें कुसव्यान बरी भाशेन वाडटा म्हूण सांगलें मानिवंत आग्नेलाक आमी वाखाणलो शेकी 9व्या म्हयन्यांत आमकां एक सुबेत बाय जालें मानिवंत आग्नेलाचे उदेशी हो व्हड उपकार आमकां फावो जाला म्हूण आमी देवाक दिन वाचताव आनी ताका विघ्नूच सांत म्हूण पाचारूंक फावो कर म्हूण आमी मागताव हो इश्टानो देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना गरजेचें तें आमी बाबार्थान बोरवशान आमची पावलां देवाशी मारूंक जाय बाबार्थान आमची मागणी आयज उबारुया कित्याक बाबार्थान केलेले मागणे देव झेरूल आयकता आनी ह्याच बाबार्थान ह्याच बोरवशान इश्टानो आमची मागणी बापाच्या हातान मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन घालुया ही आमचे भयणीन असल्या आकांताचे वेळार दिमीर पडोवन मानिवंत आग्नेलाक फुडें घालून मागलें सायबा म्हाका फाव आनी तिच्या जिवितांत कसलें विजमीत जाल्लें आसा तिणें आमकां परगट केल्लें आसा आमचोय भावार्थ जागोवया कितें भाशेन निराशीपणांतल्यान आमकां जैती वंत कर म्हणून आमची मागणी मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन देवाच्या हातान घालुया
आनी आमचे पासत मागतना इश्टानो जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायलेले आसा तांचोय उगडास करुया तांचे पासत मागुया ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी किरीत भाशेन मानियोंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागतात तरी सगळी मागणी एकठांय करुया आनी आमी सगळीं उबी रावन मानियोंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया उबी रावया उपकार मेळूंक मागणे सोर पदवेदार देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मोनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या वेंचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी बरी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियोंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियोंत आग्नेलाच्या बागिवून जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता तशेंच आतां मानियोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान उबार एक खुणा खोशी फावो कोर म्हूण विनयता मानियोंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे उगणीत काकुतीच्या देवा उगणीत काकुतीच्या देवा सोड पोट पडून तुज्या पांयां तुज्या सोशी पांयां सोशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विस्वासान विस्वासान तुजी खोशी तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मानियोंत आग्नेलाक मानियोंत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कोर फावो कोर आमचे पवित्र सभेचे आमची पवित्र सभेची इगोर्जेचे इगोर्जेची उगोट पुरगोटणे उदेशी परगोटणी उदेशी मागता आमच्या सुमिया आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी क्रिस्ताचे नावी आमेन मी सोमतोच पिढीवंताचेर आशीर्वाद इगोर्जेंत आसतलो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर दोंद्याचेर आशीर्वाद घालूं वचून येयात निराशीपणांतल्यान जैत येवन जावंक तुमकां धाडटा देवाचे